खूप आज तुम्ही पहिलं असताना की आज आमचे भारतीय जनता पार्टीचे सरकार इतले बरे कार्य करतात आणि आज एक दोन दीस पहिली ऑनरेबल डॉक्टर प्रमोद सावंत जे आमचे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल एसॉम डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आसा ते आता अपग्रेड केले डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आणि हातून म्हाका दिसता इन्फ्रास्ट्रक्चर अपग्रेड जातले म्हणजे डॉक्टर्स मागीर स्पेशलिटी सुपर स्पेशलिटी हांगा येवपाचे येतली आणि म्हाका दिसता हांगा तुमकां आतां ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर हेल्थ हे तुमकां तेजेर सांगतले पूण हांव आज म्हाका दिसता आमी आज 9-10 दीस जाले हांव फोंड्या फोंडा म्युनिसिपालिटी एरिया ऑलमोस्ट सगळी कंप्लीट जाली हावस टू हावस आनी हातूंत एकूच दिसून येता की आमकां सपोर्ट वाडत आसा आनी आमकां तशेंच हांव पंचायत एरियांनी भोंवला सो म्हाका दिसता की हो सीट आमी इजिली जिखतले आनी जे अपोनंट आमचे अपोनंट आसा तुमी आतां पळया की हांव आतां 8-9 वर्सां जाल्यार हांव कावन्सिलर आसा 2 वर्सां हांव चॅरपर्सन आशिल्लो सो म्हाका एज अ कावन्सिलर आनी एज अ चॅरपर्सन हांवें काम केलां फोंड्या खातीर आनी ऑनरेबल मिनिस्टर विश्वजीत राणे आमकां खूब हेल्प केला आमचे मास्टर प्लॅन जालो तशेंच आमचे हो पार्क येता आनी तशेंच आमचे न्यू मार्केट कॉम्प्लेक्स अंडर सुडा ते येता एक्टीव म्हणटा ऑनरेबल मिनिस्टर सो हे 3 प्रोजेक्ट्स आमी अंडर सुडा घेतले आनी ते एक काम सुरू जालें म्हणून म्हाका दिसता की आतां अपोनंट तुमी आतां हांव आयलो जाल्यार आमी सरकारान उरतले आनी आमी कितें हे 9 म्हयने कितें आसा ते काम करपाक शकतले जे रवी नायक सरान जे वेगवेगळी कामां केलां ती आमकां फुडें व्हरपाक आमकां सरकाराची मदत मेळटली आनी हो अपोनंट येवन कांय ताका मतां घालून एक आसता कांयच फायदो ना कित्याक ते ऑपोजिशनाक उरतले आनी कांय कामां जावपाना सो हेजेर विचार करपाक जाय आनी आमकां हांव एज अ चॅरपर्सन आनी हांव 14 वर्सां PS कॉलेज सेक्रेटरी आशिल्लो आतां हांव प्रेसिडेंट जाला सो आमच्या अंडर 2,500 भुरगीं शिकता आनी 340 स्टाफ आसा सो म्हाका सगळो एक्सपिरियन्स आसा सो हांव कितें न्यू न्ही आमी जे जे कामां केलां हांव चॅरपर्सन आसतना ते सगळे फावंडेशन प्लेटी म्हाजें नांव आसा म्हाजे रवी नायक सर म्हणजे वडील तेंचें नांव आसा सो आमी खूब कामां केलां अशें हांव न्यू न्ही पॉलिटिक्सान आमी कमी उलयता पूण काम चड करता सो म्हाका दिसता तुमी सगळ्यांनी ह्या नागामजीत एरियान 12, 13, 14 पार्ट आसा जे आसा हातूंत तुमी विचार करपाक जाय आनी म्हाका दिसता तुमी म्हाका ह्या तिनी हातूंत मॅक्झिमम लीड दिवपाक जाय अशें म्हाका दिसता आनी रवी नायक सराचें हांवें इतलें काम केलां गोंया फोंड्या भितर हें तुमकां खबर आसा सगळ्यांनी सांगलां गिरेन गोवेकरान सांगलां आनी आमचे सरपंचांनी सांगलां सो म्हाका दिसता की तुमी सगळ्यांनी आतां कित्याक भाव भयणी सगळीं हांगा आसा तुमकां हांव रिक्वेस्ट करता येता ते 9 तारखेर तुमी म्हाका भरघोस मतांनी ह्या निवडून दितले इतल्या आशा बाळगता हांव आनी तुमकां थँक्यू म्हणटा की तुमी हांगा खूब जमले हांगा थँक्यू नावेदाचे वॉर्डांतले सगळे आमचे भाव भयण आयज मुद्दम तुमकां सगळ्यांक खबर आहा आमी कित्याक हांगा बसल्या ते तुमी सगळे म्हाजें नांव आयकून जाण हांव तेच रितेशाक सांगतलो की केन्नाच हांवें अशी गाडी वळून ह्या सायडीक केन्ना संदी गावना भितर सरपाक कारण म्हाजो मतदारसंघ मातसो फुडें पडटा आनी आमी सरळ वचप आमच्या मतदारसंघात आनी आमी सदां आमी रवी नायकाक आमचे मदीं ते आयज ना पूण हांवें खूब मान दिल्लो आसा तांकां हांवें तांकां शब्द दिल्लो की आमी एक प्रोजेक्ट तेंच्या फाटल्यान आमी तेंच्या नांवाचो प्रोजेक्ट बरो प्रोजेक्ट आतां ते वर्क ऑर्डर आमी एप्रील म्हयन्यान रिपोर्ट जाले उपरांत आमी ते दितले आयज श्री ढवळीकरान उलयलें सांगलें रितेशान सांगलें नावेदान सांगलें तुमकां कितें सांगपाक जाय तें आयज ह्या परिसरान आमी सगळ्या लोकांक भाव भयण जे हांगा बसल्या तुमचो मतदारसंघ आनी म्हाजो मतदारसंघान सिमिलॅरिटी खूब आहा थंय बी म्हाजे मुस्लीम भाव भयण आहा आनी प्रत्येकाच्या घरा हांव पावता हांवें केन्ना थंय भेदभाव करूंक ना की बाबा कितें परिस्थिती आसता प्रत्येक मनशाक प्रत्येक घरान ईद आसल्यार कितें आसल्यार आतांच हांव एक मौलाना कडेन उलयतालो की एक चादर ते तो आयकतालो ताका सांगलें तो म्हाका विचारतालो आप गायब हो गए म्हणलें गायब न्ही हो हे इधर ये पूण मेन म्हणजे कितें आहा की आयज वाडदीस आसल्यार म्हाजें एक वेगळेंच काम करपाची पद्दत आहा वाडदीस आसल्यार हांवें चर्चान काय मदर टेरेसास होमान आमी कितें वेगळ्या तरेचे एक सेवा करपाची काय आयज अजमेर शरीफ गेल्यार अजमेर शरीफान चादर चडोवपाची काय देवळान कितें कार्य करपाक आनी हांव तुमकां एकूच सांगूंक सोदतां की आयज म्हाज्या मतदारसंघान प्रत्येक समाजाच्या मनशाक एक वेगळ्या तरेन उदरगत आनी वेगळ्या तरेच्या मार्गार व्हरपाचो आमी प्रयत्न केला आयज 8 महिने 9 महिने काय 10 महिने उरले आतां कोण म्हणटाले आतां की इलेक्शन केन्ना जाता कोणाक खबर ना आयज आमकां बी खबर ना की कदाचित डिसेंबरान जावं शकता काय जानेवारीन जावं शकता काय फेब्रुवारीन जावं शकता
पूण एक लक्षात आमी घेवंक जाय की केंद्रान जो सरकार चलयता तो सरकार गोंय राज्यान बी तोच सरकार चलयता. आयज रितेशाचे वडील आनी श्री रवी नायक हे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री बी आशिल्ले. आयज एक टायम असो आशिल्लो की म्हाज्या वडिलांन तांकां भरपूर पाठिंबो दिल्लो जेन्ना ते मुख्यमंत्री जाल्ले. आनी आयज म्हाजो वडील जेन्ना बरो नाशिल्लो तेन्ना तेणी आमकां खूब हेल्प केल्लो. हांवें ते पब्लिकली बी खूब फावटी सांगलेलें आसा. हांगा विकास वेगळ्या तरेन फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसा. आतांच रितेशान सांगल्या प्रमाणे तेणी म्हाका जायत्यो गोश्टी सांगलेल्यो आसा. पूण हांव तुमकां सांगता की फोंड्याच्या हॉस्पिटलाक वेगळ्या तरेची एक दर्जा दिवन ते वेगळे लेवलाचेर व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसा. तुम्ही म्हाका प्रश्न विचारतले की बाबा आतां 4 वर्सां जालीं, तूं आतां 8 म्हयने 9 म्हयने आसतना येवन तें सांगता. तशें नासता तें. आयज धडपड करची पडटा प्रत्येक गोश्ट फुडें व्हरपाक. आयज फोंड्याचें हॉस्पिटल एक वेगळ्या लेवलाचेर व्हरपाक जाय जाल्यार टायम लागना. पूण कांय स्ट्रक्चरींग एन वेगळ्या तरेन तें आमकां फुडें व्हरूंक जाय. आयज गोवा मेडिकल कॉलेजान एक आमच्या देशाचे प्रधानमंत्रीच्या माध्यमांतल्यान कॅन्सराचें हॉस्पिटल फक्त हॉस्पिटल न्हू, आयज कॅन्सराचें दुयेंस बी वाडलां. आनी त्या हॉस्पिटलाच्या माध्यमांतल्यान कमीत कमी 1500 सुमार भुरग्यांक रोजगाराची संदी गावतली. आयज भुरगे शिकल्या. आयज कमी शिक्षण घेतलेले भुरगे आमचे मदीं ना, बरें शिक्षण घेतलेले भुरगे आमचे मदीं आहा. आनी हे सगळे गोश्टी जर फुडें व्हरपाक जाय तर सरकार जाय. आयज तुमचे जर मनान जे वेगळे तरेची इच्छा आहा तर आमकां ते दाखोवन दिवंक जाय की म्हाज्या मतदारसंघात आयज आमचे हांगा सदर आनी आमचे ह्या परिसरांतले म्हाजे उसगांवचे भाव हांगा बसल्या मिटिंगेन आयल्या आनी अश्युरन्सीस काय दिल्ल्यो म्हाज्या इलेक्शनाक. आयज तुमी तांकांच विचारा. आमी जेन्ना जिल्हा परिशद इलेक्शनाक गेल्ले पार्टी लेवलाचेर ते जाले, प्रत्येक बुथार आमी लिडींग आशिल्ले. एक बूथ ना, इवन तेंचो बूथ आमकां भरपूर मतदान दिवन आमकां एक विश्वास आमचे मदीं व्यक्त केलो आनी त्याच तरेन आमकां फुडें वचपाक जाय. रितेश एक सादो म्हणजे चड उलयना तो. हांवें केन्ना तो उलयतना पळोवंक ना. आनी तो गपचूप आपलें कितें कार्य आहा तें सांगता आनी वेगळ्या तरेन त्यो गोश्टी फुडें व्हरपाचो, वेगळ्या स्वभावान फुडें व्हरपाचो प्रयत्न आमी करपाक जाय. हांव इतलेंच सांगपाक आयलां, आयज फोंड्या इलेक्शन आहा, बाय इलेक्शन आहा आनी 8 म्हयने उरला. म्हाका दिसता ते 8 म्हयने तेज्या वाटेन वचपाक जाय. आनी इतलेंच की वेगळे तरेन आमी सगळ्यांनी विचार करपाक जाय. वेगळे तरेन कित्याक विचार करपाक जाय? कित्याक ह्या राज्यान आयज तुमी पळयल्यार पयलीं आमी बोव मारतले सगळे की बाबा मोपा एअरपोर्ट येता. मोपा एअरपोर्ट आसतना खूब आमदार बी पडले इलेक्शनाक. लँड एक्विशन जाल्ले तेन्ना आमदार बी घरा गेले ना. खरी गोश्ट. आयज मोपा एअरपोर्ट आयल्यार पळयल्यार ते अक्षरशः वेगळे तरेचें परिवर्तन जाल्लें आसा. आयज तुमी पणजी टू मडगांव वयता तेन्ना तुमी पळयात की ह्या तरेचे रस्ते, फ्लायओव्हर सगळे जे आयले. आमी केन्ना विचार करूंक ना की ह्या तरेचे गोश्टी घडटले. आयज गोंय राज्यान ह्या तरेची गोश्टी घडपाक लागले. आयज हॉस्पिटलाच्या माध्यमांतल्यान फक्त रोजगार आनी आरोग्य सेवा सुदारपाचो आमी प्रयत्न करिना, पूण आमकां वेगळ्या तरेन विचार करून एक मॉडर्न आमकां गोश्टी विचार करून फुडें व्हरपाक जाय. आयज ते चेअरपर्सन आसतना, आयज तो आमचो आनंद नायक चेअरपर्सन आसतना आयज ते चेअरपर्सन हांगा तिनूय हांगा बसल्या. आयज ते आयज उमेदवार म्हणून आमच्या भारतीय जनता पक्षाचे आयज उमेदवार आहा. पूण एक लक्षात तुमी घेवंक जाय, काया पलट करपाक टायम लागना. आयज तुमी उसगांव मुद्दम फावट मारा. आयज उसगांव फावट मारा आनी तुमी पळयात की बाबा उसगांवचे परिसर कसो आमी सुदारपाचो आमी प्रयत्न आमी करता. आयज तुमी वाळपय वचून पळयात. वाळपय सारके आयज पणजे जे फेसिलिटी ना ते आमी वाळपय आमी त्याच लेवलाची फेसिलिटी आयज वाळपय म्हणजे दोन्ही त्याच लेवलाचेर व्हरपाचो आमी प्रयत्न आमी केला. आनी आयज ह्या तरेची एक राहणीमान, लायफस्टायल चेंज जे आमी म्हणटा ते लायफस्टायल चेंज जर आमकां घडोवन हाडपाक जाय तर आमकां वेगळे तरेन ते फुडें व्हरपाचो आमी प्रयत्न करूंक जाय. हांव आयला फक्त लांब भाशण दिवपाक न्हू, पूण तुमच्या माध्यमातून एक विश्वास तुमकां एक दिवपाक की आमी तुमचे बरोबर आसा. केन्नाच अशें चिंतू नाका की बाबा आमी भारतीय जनता पक्षान आहा म्हणून आमी खंय तरी मतभेद खंय तरी जातले काय आमी वेगळे तरेन विचार करतले, तशें नाच. आयज रवी नायक पयलीं आयज ते मुख्यमंत्री आशिल्ले, तेंचो इतिहास तुमकां खबर आहा. आनी आयज तेंचे सारके तेणी इतले वर्सां स्विमींग पूल पासून सगळे वेगळे वेगळे विकास कामां तेणी हातीन घेतली. आयज फोंड्यात जे कितें विकास जाला ते तेज्या माध्यमांतल्यान विकास तेणी करून घेतलेले आसा. आनी आयज फोंड्या वेगळ्या तरेन फुडें व्हरपाचो तेंचो प्रयत्न आयज रितेश म्हाका खात्री आसा तो वेगळ्या तरेन ते फुडें व्हरपाचो ते प्रयत्न करतले. एक लक्षात तुमी घ्या की प्रत्येक आमदार, प्रत्येक मंत्री आयज हांगा येतात आयज रितेशा खातीर काम करपाक. कारण आमकां श्री रवी नायकाची एक लेगसी ते फुडें व्हरपाक जाय जाल्यार म्हाका दिसता की तो योग्य मनीस रितेशूच आहा ते योग्य तरेन ते फुडें व्हरपाक. आनी तुमी सगळ्यांनी, तुमी सगळे यंग जनरेशनाचे सगळे आमचे भयण्यो हांगा बसल्यात, एक विचार मुद्दम करचे तुमी की बाबा आमकां कितें जाय.
आमी कोण आमकां विकास म्हणटा तो विकास वेगळ्या तरेन कोण ते फुडें व्हरूंक शकता आनी म्हणून तुमकां सगळ्यांक विनंती करता की तुमी वेगळ्या तरेन आमचे बरोबर तुमी रावचें आनी ह्या गोष्टीक हांवें इतलेंय सांगलेलें आसा की तुमी कित्याक रावपाक जाय कारण तुमी एकूच लक्षांत घेवंक जाय की तुमचे भुरगे आसूं तुमचे घरचे कितेंय विशय जर आसूं तर म्हाका दिसता की ते रितेशूच फुडें व्हरूंक शकतलो आनी चड वेळ न घेता हांव परत एकदां तुमकां सगळ्यांक विनंती करता आनी आमच्या नावेदाक बी विनंती करता कित्याक नावेद कुट्टी खांडेपार एक टायम असो आशिल्लो की म्हाज्या मतदारसंघाचो जिल्हा परिशदाचो एक भाग आशिल्लो आनी तेन्ना कुट्टी खांडेपार आनी उजगांव एक मतदारसंघ आशिल्लो आनी तेन्ना म्हाका जाय तो तेणी मदत केल्लें आसा जाय ते तेणी म्हाका तेंको दिल्लो आसा आनी आमचो कॅन्डिडेट बी तेन्ना भोवमतांनी निवडून आयलो आनी म्हणून तुमकां सगळ्यांक विनंती करता की तुमी सगळ्यांनी रितेशाक तेंको दिवचो हांव तर तेजे बरोबर ठामपणे आसा आनी त्याच बरोबर तें तुमच्या मनान जें कितें आसा जें कितें तुमकां दिसता की जावंक जाय तें तुमी रितेशाच्या माध्यमांतल्यान नाजाल्यार आमकां तुमी सांगचें पूण एक विचार करात आयज 9 दीस उरल्या आयज 9 तारखेर म्हाका दिसता वोटींग आहा 9 तारखेर वोटींग आहा जाल्यार तुमी विचार करपाक तुमकां संदी गावतली की बाबा कंपेर करा की बाबा आमी रितेशाक मतदान केल्यार आमकां कितें जातलें आनी रितेशाक मतदान दिवन आनी सरकार जें आयज गोंय राज्यान आसा आनी एक लक्षांत तुमी घेवंक जाय की फुडलो सरकार बी जो आहा तो भारतीय जनता पक्षाचोच सरकार आसतलो तुमी पळयला की गेले 15 वर्सां भारतीय जनता पक्षाचें सरकार निवडून येता आमचे सारके लोक आहा आमी आतां हाडटा आमी सीट निवडून येता आमी एक सादारणसो कार्यकर्तो एका पार्टीचो पूण कित्याक लोक हाडटा न्ही निवडून कित्याक हाडटा निवडून कारण तांकां एक विश्वास आसा की बाबा हो मनीस कितें तरी आमच्या खातीर करतलो आनी आमच्या मतदारसंघांत केन्ना आमी खंयचेच भेदभाव आमी करूंक ना आयज ईद आसल्यार प्रत्येकाच्या घरा पावता कोण बरो नासल्यार पावता कितेंय आसल्यार आमी आमच्या लोकांक वेगळ्या तरेन आमी सांबाळपाचे आमी प्रयत्न आमी केल्ले आसा चड वेळ न घेता यंग जनरेशन तुमी जे आहा तुमी एक मॉडर्न जनरेशन आहा तुमी विचार वेगळ्या तरेन करता म्हणून तुमकां सगळ्यांक विनंती करता तुमी रितेशाक तुमी तेंको दिवचो आनी वेगळ्या तरेन आमी फुडें पावलां आमी घेवन फुडें सरया आनी येता ते 9 तारखेर तुमी सगळ्यांनी रितेशाक तेंको दिवचो आनी भारतीय जनता पार्टीचे चिन्हाचेर तुमी मतदान करचें आनी केन्नाय हांव परत एकदां सांगता हांव जाणा हांव कितें सांगता आनी तुमकां बी खबर आहा हांव कितें उलयतां की केन्ना केन्ना कांय गोश्टी अडचणीचो विशय जाता पूण ते तुमी वेगळे तरेन तेजो विचार करपाक जाय की बाबा आमी रितेशाक मतदान केल्यार आमकां आमचें कितें जातलें फुडें आयज जेन्ना सरकार केंद्रान आसा आनी गोंय राज्यान सरकार आयज डॉक्टर प्रमोद सावंत चलयता तर आमकां वेगळ्या तरेन आमचे खातीर कोण आमची सेवा बरें करूं शकता आनी इतलेंच सांगून हांव आनी चड वेळ न घेता तुमकां विनंती करता की आयज रवी नायक सारको आमचे मदीं नासलो तरी बी आयज तेणी एक लेगसी सोडून गेल्ली आसा गोंय राज्याचो मुख्यमंत्री जावन तेणी इतल्या वर्सां आमदार जावन इतल्या वर्सां मंत्री जावन इतलो उपमुख्यमंत्री आशिल्ले जायतो विकास ह्या परिसरांत करपाक त्यांनी प्रयत्न केल्लो आसा आनी तुमी सगळ्यांनी तांकां मतदान करून तांकां निवडून हाडलेलें आसा आनी म्हणून तुमकां परत एकदां विनंती करता आयज पयले फावट तांचो चलो रावला इलेक्शनाक रितेश तुमी ताका तेंको दिवचो आमी सगळे ताका तेंको दिता आमच्या माध्यमांतल्यान जें कितें आमी करूं शकता तें करपाक आमी प्रयत्नशील आसतले इतलेंच सांगून म्हाजे 2 शब्द हांव पूर्ण करता देव बरें आमचे जे आदरणीय आमी जे मंत्री आमचे आसात तांकां सदांच सत्तरेचे लोक आनी सबंद गोंयभर म्हणटा बाबा म्हणून ह्या नांवान वळखतात आनी एक सांगूंक सोदता की तेंच्या बद्दल जी आपुलकी लोकां मदीं आसा आज प्रत्येक सत्तरेवासी आसूं जावं गोंयचो आसूं की ते जे काम करतात हांवें स्वता पळयलां हांव जेन्ना चेअरपर्सन आशिल्लो तेन्ना ज्यो म्युन्सिपालिटीच्यान फायली वताल्यो केन्नाच आमच्या सरान एक फायल केन्ना दवरली ना एक 8 दीस ते 10 दीस भितर आमचे फायली सगळे पास करून दिल्यो आसा आमी सदांच तेंकां हृदयाक उरताले कित्याक आमच्या हृदयाक सदांच उरतलो कित्याक इतलें बरें काम आमच्या सरान केल्लें आसा आमी इतलें सांगून दिसता की कसले केन्नाच तेणी जात पात धर्म मारलो ना आनी तुमकां तरी खबर आसा ह्या नागामशीन ह्या वार्डाच्या लोकांक बाब सलीम बेल्ला हाडे सुरवाते 1994 पासून हांव बाब रवी नायका कडेन आसा हांवें सगळे तुमकां लोकां पळय सगळे चड जाणां वळखता कित्याक जी 500 रुपयान सुद्दां फॉर्म तेन्ना गृहाधार आमचे तेन्ना DSS फॉर्म भरताली 500 रुपयांची सुरवात तेन्ना सगळ्या लोकांची सुद्दां आमी त्या वेळार केल्ली आनी तुमी सदांच बाब रवी नायकाच्या मोगान तुमी ऑफिसांत येताले अजुनूय तुमी येतात त्यांच्या आज आशिर्वाद म्हणटाचे ते आमचे मदीं आतां ना आनी त्यांच्या आज जे आमचे उमेदवार जे आसा बाब रितेश हांकां पक्षान तिकेट
जे भारतीय जनता पार्टीन तिकेट दिली आसा आणि तुम्ही सगळे जाण केन्नाच फाटी फुडें पळय नासतना ह्या येता ते 9 तारखेक तुम्ही सगळे एक जावन तांकां 9 तारखेक सकाळी फुडें वचून मतदान करतली अशी आस्त बाळगिता आणि परत एकदा तुमकां तुमचे सगळ्यांचे आभार मानता. तशेंच आमचे आरोग्य मंत्री त्यांचे चडांत चड आभारी मानता कित्याक ह्या वाठारांत ताणें आज येवन ही कॉर्नर सभा घेतली आणि एक उद्देशून सांगलें आणि ते केन्नाच उतराक ह्या दराक जे उतर ते उलयतात ते करून दाखयतात अशें आमचे आरोग्य मंत्री चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. आमचे सरपंच हांगसर कुट्टी खाणेपरचे बाब नवीन म्हजो मित्र आणि आमचो बाब रितेश जो उमेदवार आयज पक्षाचो आसा तुमी सगळे वळखता. आमच्या चेअरपर्सन बाब विरेंद्र धवडीकर, बाब रोय नायक आसा, बाब अफजल मुल्ला आमचे मदीं आसात, जे बाब अब्बास हांगसर आसा. तशेंच आमचे कुट्टी खाणेपरचे पंच डेप्युटी सरपंच पंच आसा, आमचे कावन्सिलर आसा. तशेंच तुमी एकदा परत एकदा सगळ्यांक ज्या वाठाराचे सगळे तुमी हांगसर जमल्यात येता ते 9 तारखेक जशें बाबान सांगला त्या प्रमाणे सकाळ फुडें वचोन एक 9 तारखेक सकाळी कमळ ह्या चिन्हाचे मत बाब रितेशाक भोवमतांनी विजयी करचो अशें सांगून सगळ्यांक देव बरें करूं. थँक्यू. आमी आज प्रचार करपाचो वेळ आमकां येयला म्हणल्यार की जे आमचे आदले MLA आशिल्ले MLA आनी आमचे आदले एग्रीकल्चर मिनिस्टर सर रवी नायक हांचे आकस्मीक निधन जालें ह्या कारणान खातीर ही बायपोल आमचो पडल्या. ह्या प्रचाराक आमी बाब रितेशाक सपोर्ट करपा खातीर हांगा आयिल्ले आसा. उलयता आसतना कॅन्डिडेट कसो आसतो हें आतां विरेन आमकां सांगला पूण आमचो कॅन्डिडेट इतलो थंड आनी इतलो बरो काम करपी जेन्ना तो चेअरपर्सन तेणें भरपूर कामां केल्लीं आसा आनी ताजो स्वभाव थंड खंयच कसले दाग लागलेले ना असलो आमकां कॅन्डिडेट मेळ्ळा. आशा करता की तुमी सगळे जाण तेज्या वांगडा रावतले आनी ताका एक भरघोस मतान तुमी निवडून दितले. आयज आमच्या मदीं जे व्यक्ती आसा आमच्या मदीं जे आमचे लिडर आसा सर विश्वेश राणे हे माझे गुरू आणि माझे लिडर हांव सदांच तांकां गुरू मानता आनी ते माझे लिडर मानपाकूय हें जाय पडटा की तेंची तुमी कितें तरी अशें बरें पळोवपा पडटा की लिडर कित्याक मानप तें. एक तर 70चे लोक बाबाक बरें वळखता आनी फोंडे नावीत म्हणटा तो वळखता. बाबा म्हाजे इतले बरे मित्र बाबाचे आनी म्हाजे फ्रेंडचे फाटले 20 वर्सां केन्नाय हांव तेंच्या दारान गेला कोणाक घेवन सरान बाबान म्हाका केन्नाच ना म्हणलें ना. आनी जें कितें आसा म्हाका समज हांव खंय चुकता जाल्यार ते म्हाका मॅसेज करता तूं हांगा चुकता हें सुद्दां म्हाका बाबान केल्लें आसा. आनी बाबा म्हाका सदांच बरी गायडन्स दिता बरें म्हाका आशिर्वाद दिता आनी म्हाका म्हणटा सदांच फुडें सर आनी लोकांची कितेंय कामां आसा तूं आपणा कडेन घेवन आपूण करता हे बाबाची उतरां म्हाका सदांच म्हाज्या मनान आसता. आनी बाबा तुमकां खरें सांगता तुमी अभंग रिपोर्ट सुद्दां तुमी येवना थोडे जाण पावले आसतले ते अभंग रिपोर्ट इतले बरे आशिल्ले इतले लोक क्रावड म्हाका दिसता जवळ जवळ 12-13 हजार लोक थंय आशिल्ले. बाबाय नाचले आमकांय नाचयले बाबान हांवूय बाबा बरोबर नाचला ते दीस. आनी आयज खरें म्हणटा हांव सकाळी बाबाचो स्टेटस जेन्ना पळयला तेन्ना म्हाका एक ते अभंगाची एक वर्ड अशें याद येयलें की देह देवाचे हे मंदिर म्हणजे आपणाचे देह असते ते देवाचे मंदिर हें हांव सकाळचें म्हणत येयलें आतां बाबा म्हणलें बाबा हांव हें सकाळच्यान म्हणटा बाबा म्हणटा खरें रे म्हणपालो देव म्हणटा तो देवाचोच मंदिर कित्याक प्रत्येकाच्या मनान देव आसता. आमी मानप सगळे जाण वेगवेगळे हितू आसतले पूण मनान देव आसपाक जाय जाल्यार बाबा आमचो एक बरे लिडर एक बरें नेतृत्व आमकां गोंयांत मेळ्ळें आसा ते हेल्थ मिनिस्टर म्हणटा हेल्थान बाबान जे कामां केल्या तेजो खंयच हें ना कम्पिटेड ना म्हणटकीर बाबान जे हेल्थान सुदारणा केल्या ती खरेंच एक बाबाची तोखणाय कशी अशी सुदारणा केल्ली आसा बाबान. आनी आयज ते हांगा येयल्या आनी म्हाका म्हाजे गुरू फुडें उलोवपाक मेळटा तें म्हाजेंय भाग्य. आनी हांव तुमच्या परत एक फावटी तुमच्या सगळ्यां लागीं मागता की बाब रितेश हो एक थंड स्वभावाचो भुरगो एक बरो भुरगो ताका आमी भरघोस मतान निवडून दिवया कित्याक पात्रांवाची जी उरलेली कामां आसा ते तेणें करपा जाय. आनी रवी नायक सरा बाबतींत उलोवपाचें म्हणल्यार खूब आसा कित्याक जे विकास पुरुश म्हणून जर गोंयांत कोणाक नामले वयता जाल्यार ते स्वर्गीय रवी नायक सर आसतले कित्याक प्रत्येक गोश्ट तेंच्यांनी आमकां दिल्ली आसा. आतां विरेंद्र म्हणल्यार ID हॉस्पिटल गोर गरिबा खातीर ID हॉस्पिटल स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स म्हणा तुमी कला मंदीर फोंडा मार्केट कॉम्प्लेक्स हे सगळे आमकां दिल्ले आसते रवी नायकाच्या टायमार आमकां मेळिल्ले आसा. आनी बाब रितेश
हे सगळें कार्य फुडें व्हरतलो अशी आशा तेजे कडेन बाळगता आनी तुमी आमच्या बरोबर रावतले ही तुमचे कडल्यान एक अपेक्षा हांव दवरता आनी म्हाका उलोवपाक दिल्या बद्दल तुमचे सगळ्यांचे धन्यवाद करता. जय हिंद, जय गोवा.